स्तोत्र 105. इस्रायलाच्या इतिहासांत देवाचें विस्वाशीपण. जय जय सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात, पोरजां मदें ताचीं कर्तृत्वां गाजयात. ताका तुमी गितां गायात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या अचर्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पोराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पोराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात, दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या अचर्यां विस्मितांचो, ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्याचो उगडास दवरात. ताच्या चाकरा अब्राहामाच्या पुता धुवानू, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनू. तोच सर्वेस्पोर आमचो देव, शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. हजार पिणक्यांक दिल्ल्या उतराचो, आपल्या कराराचो सर्वेस्पोराक सदांकाळ उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जाकोबाक ताणें हो निर्णय थारावन दिलोय, इस्रायलाक सासणाक तगता तसो करार स्थापून दिलो. ताणें म्हणलें, तुमचे काशेचें दायज करूंक तुमकां हांव कानाचो देस दितां. जेन्ना मेजूंक गेल्यार तीं भोव थोडीं आसलीं, वेता थंय मूठभर पुरको लोक. तेन्ना तीं एका देसांत तावन दुसऱ्या देसांत, एका राज्यांतलीं दुसऱ्या राज्यांत, हेणें तेणें भोंवतालीं. तेन्ना तांकां पिडापीड दिवंक कोणाकूच ताणें निर्मूंक ना. तांच्या निमतान ताणें राजांक शिकडायले. हांवें मागलोल्याक तुमी हात लावंक नाका, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करूं नाकात. मागीर ताणें देसान दुकळ पडूंक दिलो, तांचें उदरपसून काडून उडयलें. तांचे फुडें एका मनशाक धाडलो, गुलाम कसो विकून दिल्लो जुजे तो. ताचे पांय सांखळींनी बांदलोले, ताचे मानीचेर लोखणाचें जूम बसयलोलें. शेकीं ताणें पारखून सांगलोलें तेंच घडोवन आयलें. सर्वेस्पोराच्या उतरान ताचें उतर खरें केलें. तेन्ना राजान ताका बणखणींतलो काडूंक लायलो, राष्ट्रांच्या पातशायां ताका सुटका दिली. आपल्या घरांत ताका कारभारी नेमलो, आपले आस्तेचेर ताका अधिकार दिलो. कुशे प्रमाणें राजकुंवरांक शिकोवन दिवंक आनी बुदवंतांक खरी जाणवाय शिकोवंक पातशायान ताका अधिकार दिलो. असो इस्रायल इजिप्ताक वचूंक पावलो, काम देसान जाकोबान आपलें बिराड केलें. आपली पोरजा ताणें खूब वाडयली, तांकां जुलूम करतल्यां परस बळिश्ट तांकां केलीं. इजिप्ताचीं काळजां दारून करून तांणी आपले पोरजेचो द्वेस दोरीसो केलो आनी आपल्या सेवकांचेर आकडां नाकडां मांडीशी केली. तेन्ना आपल्या चाकरा मोयजेसाक धाडलो आनी आपल्या विंचून काडलोल्या आरोनाक. थंय तांणी ताचीं अचर्यां करूंक दाखयलीं, हाम देसान तांचीं विस्मितां पडजळायलीं. ताणें आदार पाठयलो आनी सगळे कडेन काळोख जालो. तरी तांणी तांचें उतर मानून घेतलें ना. नदीचें उदक ताणें केलें रगत आनी सगळी मासळी मारून उडयली. राजाच्या कुड्डां ओसऱ्यांनी पर्यान माणक्यां बेबक्यांनी भरलो ताचो देस. तांच्या उतराक गोरवांचे मूस पडले आनी आख्ख्या देसान जळारीचीं भिऱ्यांचेर भिरीं. उदका बोल्लां ताणें। धाडलो? कोरव्यांचो पावस आनी जोगलां विजांनी देसाचो नाश जालो. दाक वेलीक आनी अंजिऱ्याक बरोच मार लागसो केलो. आख्ख्या देसांत रुखांचो इबाड जावन दिलो. ताच्या उतराक आयले तोळ आनी बरोड, मेजूंक नजो तितली तांची रास. चाबून चाबून शेतांनी तोणाची एक आशी लेगून सोडली ना. जमनीवेलीं सगलीं फळां गिळून गिरासलीं. अखेरेक देसांतल्या सगल्या म्हालगड्या पुतांक ताणें मारून उडयले. तांचे सुफळायेचें सगलें प्रथम फळांचो नाश केलो. तेन्ना रुप्या भांगरा सयत इस्रायलाक ताणें भायर काडलो. ताच्या कुळांतलो एकलो पूण फाटीं उरलो ना. तीं भायर सरलीं तेन्ना इजिप्तकारांक संतोश भोगलो, कित्याक तांचेर भयंकर आकांत पडलेलो. विस्तारलेल्या कुपान तांकां लिपोवन तांची ताणें राखण केली आनी रातचो उजवाड दिवंक उजो पेटयलो. जेवण मागतल्यांक ताणें लुवणेचें धाडलें बिराड आनी सर्गीच्या उंड्यान तांकां धादोशी केलीं. ताणें कडप फोडलें आनी घसघशीत व्हांवलें उदक, अरण्यांतल्यान न्हंय कशी तें व्हांवत गेलें. अब्राहमाक आपल्या चाकराक आपलें पवित्र उतर दिल्लें तें ताणें मनांत हाडलें आनी संतोसान आपले परजेक ताणें भायर काडली. आपणें वेंचून काडलेल्या आनंदाचे उल्हासान मदें ताणें फुडें व्हेलीं. तांणी तांच्यो आज्ञा पाळचे खातीर आनी ताची सोमूत सांबाळचे खातीर अनभावार्थाचे देस ताणें तांच्या हातांत घाले. दुसऱ्यांच्या कश्टांचें फळ तांणी आपणाचे अधीन केलें. जय जय सर्वेस्पर.